टुर्नामेंट बरं फर्स्ट टायम हो घडोवन हाडलेलो आसा. दुसरो आनी टुर्नामेंट आयच्या हे फायनलीक टुर्नामेंट आमच्या सुरू जाता. मदेगात हाजीर आसा आणि धरून हाडटात. आमचो सर मुळे वगैरे. सर लुईस जो जावन आसा प्रेसिडेंट आमचो वेर्ना युनायटेड क्लबाचो, तर असं सगळ्यांनी हौशी काय म्हणून इंटरनॅशनल प्लेयर आणि आता सालगांवकराचो तुमच्या खडेगांठ तुमच्या प्लेयर हौशी बाब रॉबर्ट फर्नांडीस आमच्या मदेगात आसा, नुवें गांवचे पंचायत मेंबर बाब जॉनी आणि बाब मानियल, तसोच आमच्या मदेगात आसा ऑर्गनायझर आणि हांगासर एकठांय हौशी जाल्ल्या जातली, म्हज्या शेतीपाय. फुटबॉल मोदयानो, पयले सुवातेर दोन्ही तुमच्या टिमींक हांव हौशीचो पाच शाबासकी नंबर दिता आणि निम्मे कित्याक नंबर तेंच्यांनी तुमच्या बरो फुटबॉलावर खेळ, आदर बरो जाय. डिसिप्लीन धरून खेळ करून दाखयलो आनी हांगासर एकठांय जाल्यार लोकांची मनां जिखून घेतली. लोक म्हटल्यार आमच्या फातोड्डाक तेंच्या आता खातीर आमी हौशी लोक सुरू करतात. आसलेलो. कित्याक शेवटच्या मिनिटाक तेंच्यांनी आणि हौशीचो पहिलो नंबर काडला. टाय ब्रेकराक ते जिखलेले आसा. तेका Minus लागून 24, खेरीत भाशेन तेंकां आमी 37. सगळे ताळयो मारून शाबासकी दिवया. तर भारत आणि आयचो तांणी टुर्नामेंट घडोवन हाडपी नंबर मार्क काढला केटर्स त्याचा. आणि दोन म्हाजो पॉईंट भाचो झिरो. बाब मार्कूस 50. कार्वालो, तेकाय म्हजी शाबासकी फावो जाता. Five कित्याक point zero. कसलें जर कितें 50. ऑर्गनायज करतलो जाल्यार धांवपळ दुसरो जाय नंबर पडटा, काडला. बरे गट जाय पडटा, बरे युनिटी जाय पडटा आनी तेणे हांगासर हो टुर्नामेंट दुसरो करून नंबर काडला. कितलेशे हांगर फुटबॉल मोगे बरोबर. हांगासर चान्स दिलेलो आसा आणि गेम ताणें नंबर पळोवपाक. काडला त्याचा ह्या आसा. टिमीत Three and nine. आदले बरे प्लेयर 39. आता आमकां मेवना असले थ्री अँड प्लेयर नाईन, पळोवपाक. 39. आदले प्लेयर कितलेशे, बाब झेवियर जेम्पोचो तिसरो नंबर काडला. आसलो. सर तशे लुईस. आमचो खुबशे प्लेयर आसात. आणि सगळ्यांचे हांव नांव घेयना नंबर कित्याक काडला टायम तो जाल्लो आसा. आसा. Six and पूण two, आमकां एक संदी 62. मेळटा, आतांच्या भुरग्यांक एक Six and संदी two, मेळटा की 62. त्या प्लेयरांक पळोवपाक. थोड्या भुरग्यांक, बऱ्या बऱ्या प्लेयरांक कांय खबरूच ना. तशेंच हांव आनी एक शाबासकी दिता, आमचो फादर फातोड्डाचो नंबर 3, तो दोन ड्युटी करता. एक आमच्या धर्माची ड्युटी करता, दुसरो फुटबॉलाक तो आपलो टायम दिता, आपलो मोग दिता. तेका आमी सगळ्यांनी ताळयो मारून शाबासकी दिवपाची. हांगासर म्हाका ते उतरां उलोवन दिल्ल्या बद्दल हांव सगळ्याचो आभारी आसा. हाडून आमची भलायकी बरी सांबाळटा. तशें पळोवंक गेल्यार मार्कुसान आयज इंटरविलीग टुर्नामेंट करून एक बरो नुवेंचो एफोर्ट तयार केला. तशेंच जुनियर क्लाचो, आग्नेल क्लाचो रॅनी, मागीर आमचो विटोरीन, बाब छोटू, रॅनी, सगळे एक युनायटेड कशे जाल्यात आनी हे फक्त फुटबॉलान जावंक शकता. तशेंच हांव विसरना आमचे फातोडा बाब विन्संट बार्बोज, फ्रांसीस आंद्राच्या हाता हाता घालून आपलो आख्खो फातोड्याचो ग्रूप तयार करून आयज जैतवंत जाला. तुमकांय शाबासकी. चड काय सांगना कारण लोकूय हांगा दवरना. म्हजी मॅचीज आसली भुरग्यांक आनी म्हाका 1000 चीप एका बॉल. भुरग्यांनी आपले वायट व्यसनांतल्यान पयस दवरचे. ड्रग्स वा सोऱ्या सारखे, तंबाखू सारखे यूज करना आसतना फुटबॉलाच्या मळार गेले जाल्यार आमचे आयज फुटबॉल आनी बरें वयर. तशेंच फाल्यां आमचे 60+ फुटबॉल टुर्नामेंट खेळपाक खेलो इंडिया 60+ जे पण येता, तांकां पात्रोसीन आसा आमच्या फुड्यान. तांकां बरी सांगता सेफ जर्नी आनी जरूर ते जिखून येतले अशें म्हाका आशा बाळगिता. आनी एक फावट मॅरी त्या कृपेन म्हाका हांगा दोन उतरां उलोवंक दिली, पूण सगळ्याचें देव बरें करूं म्हणटा. काय झालं हिरो तू? And now for the And the next prize goes to the highest scorer of the tournament.